मातशें सांगचे हाऊ लॉंग कितलो तेंप लागलो तुमकां रेनोवेट करपाक, वॉट इज द कॉस्ट ऑफ दॅट? थँक्यू सगळ्यांक तुम्ही हांगा येयल्यात हाऊसिंग बोर्डान. न्यू ऑफिस आमचे आयज इनॉग्रेट जाता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या हातींतल्यान. सगळ्यांक खबर आसतली हाऊसिंग बोर्ड ऑफिस पयलीं कशें कितें आसलें तें. सो आमी ते रिकन्स्ट्रक्शनाक घेतला आनी फूल डेमोलिश केला पयलींचे. आनी आमी हांगासर जेन्ना मार्केट कॉम्प्लेक्सान हांगा शिफ्ट जाले तेन्ना अशें विचार येयले की हाऊसिंग बोर्ड इज रिलेटेड टू पीपल. म्हणजे आमचे स्थानिक गोंयकार आहात तेंकां, म्हणजे तेंकां घरां दिवपाक, तेंकां फ्लॅट्स किंवा प्लॉट्स दिवपाक लागून. आनी प्रत्येक करस्पॉन्डन्स करपाक सगळे जाण हांगासर येतात, म्हणजे पूर्ण गोंयचे हांगासर हाऊसिंग बोर्डान येतात. तेन्ना एक पॉझिटिव्ह फील, पॉझिटिव्ह वायब तेंकां येवची आनी बरें ऑफिस म्हणजे एक खरेंच म्हणजे येयल्या उपरांत तेंकां सर्व्हिस बरी मेळची, तेंकां फॅसिलिटीज बरे मेळचे म्हणून आमी ते एक विचार केलो की एक बरे पद्दतीचे ऑफिस म्हणजे एंटायर स्टाफांक बसपा खातीर आनी सगळे फॅसिलिटीज मेळचे म्हणून हे ऑफिस आमी केला. आनी म्हाका दिसता एक बरें तुमी पयलें आसतलें ऑफिस येयल्या उपरांत बरें फील येता. सो सगळ्यांक म्हणजे जी जबाबदारी म्हाका दिल्ली त्या जबाबदारी प्रमाणे हांव म्हजें काम करीत आहा आनी चालू दवरता. एका वर्सान तुम्ही इलेक्शनाक वयतले आनी इफ यू गो टू सी द चेअरमॅनशीप व्हिच वॉज गिवन टू यू, हाऊ इट हॅज बीन इन द लास्ट? पळय, जेन्ना तूं खंयच्याय खुर्चेर बसता तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता तें काम लोकां खातीर पयलीं फर्स्ट लोकां खातीर फॅसिलिटीज बरे करप किंवा तेंकां स्किम्स बरे दिवप वा तेंकां कितें तरी बेनिफीट मेळोंक जाय फर्स्ट. सेकंड थिंग, तूं ज्या खुर्चेर बसता ते खंयच्या ऑफिसान बसता तें ऑफिस म्हणटा तें बरें आसूंक जाय, हे पयलीं प्रायोरिटी. सो ते प्रमाणे आतां एक वर्स उरला इलेक्शनाक. सो दुसरो चेअरमॅन येतलो तो तरी हॅपी जातलो हांगासर येवन की बाबा आपल्या ऑफिसांनी सगळे हे सिस्टमॅटीक आसा. जे जबाबदारी मेळटली, जे जबाबदारी आसतली ते डेफिनेटली हांव हे करता. बिल्डिंग बांदून खूप तेंप जालो न्ही हांगा, पूण हे बिल्डिंगेचो इश्यू असो आसलो की 10 वर्सां जाल्ली हे बांदून. त्याच्या उपरांत आमी आतां हांगा येवन 3 वर्सां 2-2.5 वर्सां जाली. 10 वर्सां कित्याक हांव नको कितें आनी कित्याक कॉन्ट्रॅक्टर फुडें फाटीं करून ती पेंडींग आसलेली. पूण जेन्ना हांव येयलो तेन्ना म्हाका दिसता 5 वर्सां 10% कामूच उरलेलें, 5 वर्सां तशेंच आसलें. सो कशे भशेन ते कॉन्ट्रॅक्ट ब्लॅकलिस्ट करून नवीन कॉन्ट्रॅक्टर घेवन हे आहा ते कंप्लिशन करून मागीर आमी हे फूल फ्लॅश सुरवात केली. न्यू स्कीम आसा हाऊसिंगाची? हाऊसिंगाची न्यू स्कीम आसा ती आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचो अनाउन्स करतलो. सो हांव तेचेर काय उलयना, पूण नो डाऊट आमी खुबशे चेंजीस केल्यात हांगासर. म्हणजे 30 आमचे पयलीं पासून जे आसले तशें 30% रिझर्व. सो मुद्दाम तुमकां कळपा खातीर खूब जाणांक खबर ना की जेन्ना आमी खंयचो प्रोजेक्ट हाडटा, फ्लॅट आसूं किंवा प्लॉट्स आसूं, जो ते खंयच्या विलेजीन वा खंयच्या म्युनिसिपालिटीन जे जाता प्रोजेक्ट, ते 30% रिझर्व फॉर दॅट लोकल पीपल. म्हणजे त्या स्थानिकांक म्हणजे त्या गांवच्या लोकांक 30% आमी रिझर्व. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल 100 जर प्लॉट्स मारले जाल्यार 30 प्लॉट आहा ते स्थानिकांकूच मेळटले. सो तेंच्या भितर बिल्डिंग जातली गांवांतल्या गांवांत भितर. बाकीचे आसा ते क्लियर सांगता. खूब जाणांक दिसता की भायले घेता, भायले हांगा कोण घेयना. बाकीचे जे उरलेले 70% आहा ते 70% जे प्रोजेक्टाचे उरता ते आमी स्थानिकांक दिता, गोंयकारांक दिता. जेचे 30 इयर्स रेजिडेन्शियल प्रूफ जाय तेची तेणी पयलीं ती सबमीट करची पडटा. 30 वर्सां तो हांगासर स्थानिक तेकाच हे फॅसिलिटीज मेळटा. म्हणजे ते उरलेले आनी तो गोंयकार आसूंक जाय. आणि शॉपिंग कॉम्प्लेक्स येवपाचे आसा आनी कितें शॉपिंग कॉम्प्लेक्स येवपाचे आसा? हांगा ऑलरेडी आमी सगळे मार्केट कॉम्प्लेक्स आहा ते पयलींचे जे ओल्ड मार्केटान तुमच्या पोरवोरी आसले तेंकां आमी ऑलरेडी हांगा शिफ्ट केले. स्वर्गीय आमचे ऑनरेबल एक्स चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर यांच्यांनी जेन्ना तेंकां कमीट केल्ले त्या प्रमाणे हे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आतां स्थानीक हांगासले आमदार आनी टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे यांच्यांनी सगळे फॉलोअप करून हांव चेअरमॅन जालो तेन्ना हांगासर शिफ्ट जाले तेन्ना तेंकां घेवन सगळ्यांक ते ओल्ड मार्केट कॉम्प्लेक्सांतल्यान हांगा हाडल्यान तेंकां शिफ्ट केलें. आतां आमी कंट्रोलशी आहा. आतां कितें केलां आमी जेंकां शिफ्ट केल्या तेंच्यांनी ओपन केल्यार उरलेले आहात ते आमी ऑप्शन काडल्यात. त्याचे 6 ऑप्शनांक जाल्यात. आतां परत म्हणजे एकदांच आमी फूल लॉट काडनात, म्हणजे 10 शॉप्स काडटात जेणे करून कॉम्पिटिशन चड जावंक जाय आनी हाऊसिंग बोर्डाक बेनिफीट जावंक जाय. कितली शॉपां वेकंट आहा म्हणून तशी? कितली शॉपां आतां वेकंट बीन आहा तशी? वेकंट आतां ऑलमोस्ट 20च्या वयर आहा. 22 वेकंट्स आहात. बाकीचे आहात ते आमी ऑलरेडी 6 ऑप्शन गेल्ले आहात आनी बाकीचे आमी ते पयलींच्या जे ओल्ड मार्केटात तेंकां हांगा शिफ्ट केले. टोटल कितले ते? टोटल हांगासर 40 आहा.